एरीक बाबाची वळख कशी जाता, तुमचें लग्न जिवीत कशें सुरू जाता? हर एक वर्स म्हाका हें कांतार म्हणची गीत म्हण म्हणटा म्हळें. सुरेश सुरेश कश्ट म्हण बगलें म्हाका कालें करता हो म्हणल्यार बरें जालें. ल्हान आसतना ड्रीम म्हजें म्हळ्यार सावंड ऑफ म्युजिकान ती सीन आनी न्ही, हांवें चिंतलां स्विझरलँड म्हण. हांव घरा कदार सांगून म्हणटाली म्हाका स्विझरलँड वचपाचें म्हण. मागीर म्हज्या एका भावान सांगलें ती स्विझरलँड न्ही पुता, तें ऑस्ट्रिया म्हण. काही म्हणी एक संगत तुमकां डिलीट करूंक जाय जाल्यार तुमच्या लायफांतली काल डिलीट करूंक अशें तर? कालें डिलीट करचें? चिंतलां की कदाळा म्हणी. बिरी बिरी पावसा, बिरी बिरी पावसा, तूं येयनाका रे, येयनाका रे, येयनाका रे. सॉरी म्हणटालो केदाळे म्हणटालो. थोडे पयलीं म्हणूंक जाय जाल्यार मॅसेज धाडटालो सॉरी म्हण. वाव, नायस. वयल्यान पोलीस स्टेशनाक आनी म्हाका सांगूंक ना ताणें, म्हाका गुत्तूच ना त्या विशयान. तांच्या मोर्चा आदींच ऑलरेडी ते सरल्यात म्हूण पळय, सगळ्यांनी ते सकाळी. खबर जाल्ले. दुखता तें, घरच्यांक दुखता तें मस्त. एक कडेन तांकां जाता तूं दिवनूच तसते, दिवनूच तसते, दिवनूच तसते, तीन तो तुका पाटी म्हणनातले म्हणल्यार तुका दिवंक कशें साध्य जाता? तें वय, तें म्हाका ती सारी जावं येता. दिवस आमसर येता तें एक ल्हान संगत काणी न्हू, तातूंत झगडोन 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 तें व्हड जाता विशय मागीर. आनी एकामेका तें विश्वास आसा जे दुसऱ्यांक कितलें, तशां खातीर कितलें काम केलां, कितलें तांच्या खातीर झुजला, इल्लें इल्लें फॅमिली खातीर इल्लें सोज वळटाने दिवे येता आशिल्लो कोण ना म्हण सांगून तशें बघता थोडे पटे.